स्वागत करता। आयज आमी हांगा जमले एका वेगळ्या कारणाक लागून। काल जशें तुमकां खबर आसतलें, सत्तरींतल्या एका खेडेगांवांत जंय IITचो प्रकल्प घेवपाचो आसा, थंय त्या संदर्भान काल एक पत्रकार परिशद दवरली आनी ती पत्रकार परिशद सुरू जावच्याच पयलीं जे थळावे लोक आशिल्ले, गांवकार आशिल्ले थंयचे, तांकां पुलिसांनी जे तरेन उबारून गेले, म्हणजे गाडयेन घालून गेले, ते एकदम निशेध करपा सारकी गजाल ती कालची। म्हणजे आमी वी रियली स्ट्रॉंगली कंडेम दीस इन्सिडंट जो वाळपय पुलिसाच्या हातांतल्यान घडला काल तो। सो आमकां काल अशें म्हणजे तुमी जर सोशल मिडियाचेर पळयलें की डिफरंट सरावंडींग लोकांनी तेजो निशेध केल्लो आसा। आनी जेन्ना एखादी पत्रकार परिशद चालू जावपाची आसता आनी अचानक कोण तरी पुलीस येता आनी विदावट एनी इंटिमेशन तुमकां उबारून व्हरता म्हणून तुमकां कितें दिसपाचें? म्हाका दिसना म्हाज्या करियरांतली अशें केन्ना अशी घडणूक घडलेली अशी म्हाका तरी याद जायना। जस्ट रिसंटली संकल्प बावनकर ताका फाटीची प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली, पण हांगा जावच्या पयलींच पुलीस येता आनी ते बाबडे दे वर एक्चुअली obeying all the guidelines, SOPs laid down by the government as far as the pandemic is concerned. ते सगळे थंय पब्लीक मिटींग तशी कांयच नाशिल्ली. They were just sitting, maintaining proper social distancing, जशें आयज हांगा बसल्यार तशेंच काल बसलेले. आनी वाळपय पुलिसांनी ते स्पश्टीकरण दिलां की सेक्शन 144 केन्ना जर 144 सेक्शन आसा सगळ्याकूच कंटेनमेंट झोन आसा, पणजेच्या कुशीक इंदिरानगर आसा, चिंबला आसा, केसी वाडात आसा, कंटेनमेंट झोन म्हणटा आनी जर सेक्शन 144 म्हणटा ते सगळ्याक लागू जावपाक जाय। पणजेन दर दिसा कितलेशेच प्रेस कॉन्फरन्स जाता, सो थंय व्हरून व्हरपाचें सगळ्यांक सेक्शन 144 म्हणून। वी आर लिव्हिंग इन अ डेमोक्रेसी आनी जेन्ना डेमोक्रेसी म्हणटा तेन्ना सगळे घटक आसा पळय डेमोक्रेसीचे सगळ्यांची आयकपाची ताक सरकाराक आसपाक जाय। म्हाका दिसता काल सरकार आनी प्रशासन थ्रू पुलीस कंप्लिटली फेल जाल्ले आसा। कित्याक जेन्ना आमी तुमचें आयकता सरकाराचें तेन्ना जे थळावे खंयचेय लोक आसूं, खंयचोय विशय आसूं, तेन्ना तांकां दुखता तेन्ना तेंचे आयकपाची तेचीच गरज आसा। आनी म्हाका दिसता काल टोटल इनजस्टीस जाल्ली आसा आनी आमी गोवन जर्नलिस्टान हेची नोट केल्लो आसा स्ट्रॉंग, आनी ताका लागून वी डिसायडेड टू प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दी एट्रोसिटीज ऑफ द वाळपय पुलीस। आनी ह्याच फाटभुंयेर आमी तांकां आयज हांगा आपयल्ले आसा सगळ्यांक, आनी ते आतां चड वेळ घेनासतना हांव मागता शुभम वळवयकर आनी बाकीचे हेर गांवकार कोण आसा ते सो तेंच्यांनी मिडियाक संबोधीत करचें। आनी जेन्ना जी प्रेस कॉन्फरन्स वीच वॉज वीच रिमेन्ड इनकम्प्लीट येस्टरडे ती आयज कंप्लीट जातली हांगा। इंट्रोडक्शन दिया परत एकदा तुमच्या सगळ्यांची नावां सांगा। माझे नाव राम दत्ता मेळेकर, हांव रावपी शेळमेलावली ह्या गांवांत। आमचं मेलावली म्हणजे स वाड्याचो गांव। हे गांव जे आसा स वाडे, ते पयलीं 5 आहले, आतां 6 जाला, एक वाडो वाडला। हे गांव बऱ्याच जुना काळा पासून ही जी आतां IIT युनिवर्सिटी 7-1 जमीन घेवपाची सरकारान हें केला तेज्या भोंवतारीक आसा आनी ही खूब पयलीं पासून लोक हांगा रावता हे वाडे वचून। पण हो आमचो शेळगांव आसा, दुसरे मुरमुणे आसा, दुसरो धडो आसा, मैंगणे, पैकूळ अशे ह्या वाड्या आमचे मेलावलीचे गांव। दुसरें वयले मुरमुणे म्हणून आनी एक गांव आतां नवो वचला, म्हणजे पयलीं पासून आसा पण आतां मातसो चड हें मोठो जालें। हे जे गांव आसा एक 2-3 गांव अशे आहा की पयलीं पासून ते कोणाकूच जमीन तेंच्या नांवार करून जाल्ली ना। गांव जो वचला तो कंप्लीट सरकारी जमनीन पयलीं पुर्तुगेजा पासून म्हणजे केन्ना काळाच्यान आमकां खबर ना। आमच्या गांवांत जल्मी देवस्थान आनी श्री सातेरी देवस्थान अशीं 2 देवस्थानां आसा। हीं देवस्थानां ह्या पयलीं 5 वाड्यांची 6 वाड्यांची देवस्थानां। हांगा मोठी जात्रा जाता, ह्या 6 वाड्यांचे लोक थंय पयलीं जमताले, आतां जमता।
त्या शिवाय आतां प्रत्येक वाड्यार प्रत्येकान एक एक देवस्थान हें केल्लें आसा, बांदिल्लें आसा. त्या खातीरूच तेंचे उत्सव जाता. पूण ह्या देवळांनी जे आमचे उत्सव जाता पयलीं पासून म्हणजे केन्ना जाणट्यांक खबर ना आमकां सुद्दां, म्हणजे आमचे आजे सुद्दां नकळो की हें देवस्थान केन्ना वचलालें. तेन्ना पासून हांगासर ह्या सगळ्या 5 वाड्या 6 वाड्यांची जात्रा जाता, शिमगोत्सव जाता, सगळे उत्सव जे आहा ते जाता. आनी हे जे गांव आसले 2-3 भितर गांव अशे आहा की कंप्लीट पयलीं पासून सरकारी जमनीन. आनी ही जी जमीन आतां 67 आनी दुसरी 74 ह्या नंबराची जी आतांची सर्वे म्हणजे जी 72 ते 75 ह्या दरम्यान जी सर्वे जाली त्या सर्वेन हितूर हे नंबर त्या जमनीक दिल्ले आसा. आनी ह्या जमनीचेर पयलीं लोक ह्या 5 वाड्याचे 6 वाड्याचे नाशणो, पाकोड, कुळीद तशेंच चुडयेचें भात म्हणून अशीं जीं पिकां आसा तीं त्या जागेन मळ जमीन आसा जावं बाकीची आहा ते हें करताले. तशेंच कुमेरी करताले हे लोक ह्या जागेन करताले. पण कोणाकूच अशी थोड्याच लोकांक मोजकीच जमीन मेळ्ळी आहा ती आलवारा म्हणून. पण बाकी लोकांक जमीन त्यो पयलीं पासून मेळना, तशें म्हणजे तेंच्या नांवार करूंक मेळना. आनी ह्या जमनीक जी 67 आहा ती पयलीं आतां 67 नंबर म्हणून जमीन वळखता. पण पयलीं ती जमीन देवळाचें मळ म्हणजे जें देवूळ आसा जल्म्याचें थंय देवळाचें मळ म्हणून वळखताले. तेजे कुशीक खोतकिने म्हणून शेत आसा ती खोतकिन्या नांवान वळखता. तेज्या वयली जी दोंगराळ जमीन आसा म्हणजे लोकांनी कुमेरी हें तें करताले ती जमीन खोतकिनचें आडवण म्हणून वळखता. दुसरो मुरमुणे वयलो वाडो म्हणून जो गांव आसा तिची जमीन पयलीं मावळिंगे आनी खोटकिनचें आडवण म्हणून वळखता. तसो वयले जे जो दोंगर आसा तो वयर जे तळ आसा कांय तळप आहा ती वाटकुळो सडो म्हणून पयलीं वळखताले. पयलीं पासून जाणटे सगळे ह्या नांवांनी ती जमनी वळखताले. आतां जेन्ना 72 ते 75 ह्या भितर सर्वे जाली तेन्ना लोकांनी हे जे पयलीं कश्ट करताले आपूण लोक त्या लोकांनी सांगलें सर्वेरांक की आमी पयलीं पासून हांगासर नाशणो, पाकोड, कुळीद ह्यो पिकां काडटा, सगळे रोयता कितें. तेन्ना ही जमीन आमच्या नांवार जे आमी कश्ट भोगता ती आमच्या नांवार करून दिवची, तुमी घालचें नांव म्हणून. तर तेंच्यांनी सांगलें कितें सर्वेयर त्या वेळार म्हणपाक लागले हांव आसा हो आमचो पांडुरंग म्हणून तो आसा की तुमचे कडेन कांय कागदपत्र ना ते खातीर आमी तुमच्या नांवार करून घालूंक शकना तुमचें नांव हे जमनीन. पण तरी आसतना कांय जाणांचें इन्क्रोचमेंट म्हणून तेंच्यांनी नांव घातलें, कांय जाणांचें बऱ्याच लोकांची नांवां घातलीं ना. त्या नंतर हे जमनीचेर आनी एक त्या पयलीं एक घटना घडली पुर्तुगेजा पासून. थंय एक शांबा गांवकार म्हणून मुरमुण्यां रावता तो आपलें हुजीर पासां म्हणून ह्यो जमनी भोगतालो जी आतां 67 म्हणटा जावं दुसरी 74 नंबर सर्वे नंबर 74 म्हणटा तितूर जे भाग आसा ते सगळे आपल्या हुजीर पासां म्हणून पयलीं भोगतालो. आनी त्या हुजीर पासां दडपण ह्या हेजेर तो त्या लोकां कडच्यान खंड रुपान कांय हें घेतालो, जें रोयता कोण तेंचे कडच्यान खंड रुपान हें घेतालो. त्या लोकांक जे भितर कसयताले सादारण लोक कुटुंबां सादारण 70-80 म्हणजे सादारण 100च्या आसपास जीं कुटुंबां रोयताले तेंच्यांनी जर हे जमनीन कितें काजू जावं कांय उत्पन्न केलें आसत जाल्यार हो शंबा जावं तेचो चेडो विष्णू गांवकार म्हणून आहले ते तांकां पिकां म्हणजे काजू जावं अशें घालपाक दिनासले, फक्त पिकां काडपाक दिताले. पण आतां हुजीर पासां म्हणून कित्या खातीर आहली ती जमीन आनी तो खंयच्या कागदपत्रा भोगतालो तें आमकां खबर ना कोणाकूच जाणट्यांकूय खबर नासली. पण तो एक आपलें वर्चस्व दाखयता म्हणून तेन्ना तो तांकां खंड दिताले. खंयचे कोण हे आमचे पयलीं रोयताय ते लोक. त्या नंतर ही जी सर्वे आयली तेन्ना लोकांक वेगळ्या भितर आपलें नांव घालपाक तेंच्यांनी नकार दिलो. आनी जे लोक खरेंच भितर उत्पन्न केलां आनी कितें केलां तें गव्हर्मेंट म्हणून सगळी जमीन तेंच्यांनी इन्क्वायर केली. ही जी नांवां हांवें जमनीची सांगली ती सगळ्यो जमनी तेंच्यांनी 67 आनी 74 ह्या नांवान तेणी गव्हर्मेंट म्हणून सर्वेयरान लायली. आतां कित्या खातीर सगळें गव्हर्मेंट लायलें तें आमी नकळो. कांय गोश्टी आमकां अशें आयकूंक येयल्यो की मागीर
तेंच्यांनी आपलें काम बेगीन करपाक सोंपोवपाक लोकां कडेन चवकशी न करता तेंच्यांनी सगळीच जमीन गव्हर्मेंट म्हणून लावन दिली. कांय जाणांचे अन्यायूय जाल्लो आसा भितर कितें कांय जाण मागीर त्या भितर थोड्यांनी आवाजूय उठयलो. त्या नंतर कितें जालें 72 सालान म्हणजे 71 सालान आमच्या थंय केशव देसाय म्हणून सरपंच आसलो. त्या नंतर ती मामलेदार आमचो नगरशेखर म्हणून मामलेदार आसलो. हेंच्या मार्फत आमी लोकांक त्या जमीन दिवची जे कसयता तांकां जमीन दिवची म्हणून मागणी केली. आनी तो केशव देसाय म्हणून जो आसलो सरपंच तेणी ते मामलेदारा कडेन मांडली ही तक्रार. आनी मामलेदारान तलाट्या मार्फत ही जमीन सादारण 71-72 सालान लोकांक बऱ्याच सादारण 60-70 लोकांक मापून दिली. जी 67(1) म्हणटा ती. त्या वेळार तेणी विष्णू म्हणून तेजो चेडो आसलो शंभा गांवकर तेणी तेजेर केस घातली लोकांचेर. सादारण भितरल्या 12 लोकांचेर केस घातली. तितूर आमच्या वडिलांचें नांव आसलें, हो पांडुरंग शिवोलकर तेज्या बापायचें नांव आसलें. आनी 12 लोकांचेर केस घालून तेणी कितें केलें की आपले जमनीन घुसोन हे आपलें पीक नश्ट केलें म्हणून म्हणजे ज्यो काजू बाकी कितें कितें आसलें ताका उजो घातलो म्हणून. ती केस आमी लडयली बिचोले कोर्टांत नंतर. आनी ती आमी मामलेदारा कडच्यान कांय लोकांनी दाखले घेतले की ही मामलेदारान आनी सरपंच तलाटी हेंच्यांनी मापून दिल्ली आहा म्हणून. त्यो तेंच्यांनी हें दितकच आमकां ती केस तेजी भायर पडली बिचोले कोर्टांत. त्या नंतर ताका चान्स दिलो अपील करपाक सेशन कोर्ट पणजी. ती केस तेजी ह्या हेच्या हेकार गव्हर्मेंटान ही तांकां दिल्ली आसा. म्हणजे 1972 तिचो निकाल जालो 72-73 सालान. आनी ही जमीन जे 13 लोक कसयता ती तांकां मामलेदारान जावं तलाट्यान ही मापून दिल्ली आसा. तेन्ना तेजो अधिकार ताका ना. शांबाज गांवकर जावं तो विष्णू गांवकर पळय केस घातलो ताका ना असो निकाल आमकां दिलो. ती केस सेशन कोर्टान डिसमीस केली. त्या नंतर जी सर्वे येयली 72-75 सालान ती सगळ्या जमनीची आमची सर्वे जाली. ते सर्वेरांनी जेव्हा कोणाचें उत्पन्न आसलें तेंचे कडेन कागदपत्र ना आनी कितें ना ह्या निमतान ती जमीन सगळी गव्हर्मेंट म्हणून लायली कितें. तशेंच 74 ही सुद्दां कांय लोकांक हें दिलें पण ती सुद्दां गव्हर्मेंटूच म्हणून लायली तेंच्यांनी. पण खरे लोक हे आमचे पयलीं पुर्वजां पासून ही जमीन कसयताले. जे आमचे जाणटे आहा आमचे आजे बापूय किंवां बाकीचे जे लोक आहा गांवचे शेजारचे त्या सगळ्या गांवचे लोक त्या मळांनी रोयता. ते खातीर ती सगळीं मळां जावन आसलीं म्हणजे लिपेच जागा अशी. कित्याक पाकोड कोळी रोयता म्हणजे ते पेणून त्या हेचेर ते निवळ करून रोयताले. त्या नंतर कितें जालें कशें तो कायदो येयल्या नंतर त्यो ज्यो लोक कुमेरी जावं हे जमनी करताले त्या जाग्यार तेंच्यांनी काजू आंबे अशें उत्पन्न घेवपाक कॉमेस केलें. म्हणजे लागवड करपाक कॉमेस केली. म्हणजे सादारण ही 72 ते 75 नंतर म्हणजे सर्वे जाल्या नंतर म्हणजे जो कायदो येयलो कशें त्याची जमीन त्या वेळार. त्या नंतर लोकांनी ही जमीन आपल्या नांवार करची म्हणून कांय जाणांनी एप्लिकेशनां केलीं आपूण कसयता ती. कांय जाणांक त्या जाग्याची ऑर्डरी मेळिल्ली आसा. आनी ते लोक ह्या हितूर बऱ्याचशा भागान 67(1) ह्या नंबराचेर बऱ्याच भागान काजू आसा. दुसरे 74 जो नंबर आहा त्या हितूर जे भाग आसा त्या हितूर सगळ्या हितूर कंप्लीट लोकांचें उत्पन्न आसा. हें जें उत्पन्न आसा तशेंच 67(1) हेका कांय भाग दोंगराळू आसा, कांय भाग काजूनी व्यापलेलो आसा. मुरमुणे वरचो वाडो म्हणून आहा त्या वाड्यार तेंचे जे मागासलेले लोक आहा तेंच्यो काजू आसा आनी बाकीच्यांच्यो काजू आसा आतां उत्पन्न आसा. म्हणटकीर जेन्ना 67(1) हो नंबर IIT काडलो गव्हर्मेंटान तेन्ना आमकां पयलीं कांय खबर ना. पयलीं येवन ते सर्वे करपाक लागले. आमी तांकां विचारलें, हांवें स्वता विचारलेलें आसा हें कशें कितें तर कितें तें सांगपाक तयार ना. आमकां ही जमीन मापूंक लायल्या इतकेंच ते सांगताले आमकां. तर लोकांच्या उत्पन्नाचें कितें तर म्हणलें आमकां तें कांय हें ना, तुमी तुमच्या वरिश्ठांक विचारा म्हणून सांगलें. म्हणजे वयले लोक आहा तुमचे प्रतिनिधी आहा, लोकप्रतिनिधी आहा हें आहा तांकां विचारा म्हणून सांगलें. म्हणटकच त्या नंतर जे आमचें देवस्थान जल्मी आहा तिची इल्ली
पयलीं वयली दोंगरां मापली तेंच्यांनी, नंतर सकयल आयले तेन्ना देवळाचे कुशीची जमीन मापपाक लागले. तेन्ना हांवें स्वता 2दा विचारलें तांकां, म्हाका कशें कितें करता तुमी हें, की आमचें देवूळ हें सोडटलें काय कितें, काय आमकां देवळाक जाय ती जमीन सोडटलें काय कितें. तरी तेन्ना आमकां सर्वेयरांनी नकार दिलो सांगपाक. पण आमी कितें केल्लें देवस्थानान, हांव सेक्रेटरी म्हणून कमिटीचेर आहलो. आमचें जें ट्रस्ट आहा स्थापन जाल्लें आहा 2001 सालान, त्या हेजो हांव सेक्रेटरी आसा. ह्या आनी दुसरो आमचो अध्यक्ष आहा तेंच्या मार्फत आमी आमची जी जमीन तेंच्यांनी भितर नंबर घातले देवळाची जमीन हें केली तेन्ना, त्या खातीर 2006 सालान आमी गव्हर्मेंटाक म्हणजे कलेक्टराक लेटर केल्लें आनी आमी एक प्लॅन काडलेलो प्रायवेट. त्या प्लॅना प्रमाणांनी तें लेटर 2006 सालान कलेक्टराक दिल्लें आमी, की ही जमीन आहा ती आमकां देवस्थानाक दिवची म्हणून. सादारण 41,000 स्क्वेअर मिटर आहा जमीन ती. पण तेन्ना जेन्ना हे सर्वे करूंक फाटल्या वर्साक येयले तेन्ना आमकां ह्या विशयी तेंच्यांनी कांयच म्हायती दिवना, कोणी दिवना. त्या नंतर आमची एक देवस्थान कमिटीची जनरल बॉडी मिटींग जाली. ते मिटिंगेक सादारण 136 लोक आसले. तेन्ना असो एक ठराव लोकांनी मांडलो की देवस्थानच्या लागीं तेंकोन जे नंबर घातल्या जल्मे देवस्थान, तें तुमी तांकां सर्वेयरांक म्हणजे वयले गव्हर्मेंटाक विचारचें, कलेक्टराक जर तुमी हें करचें एप्लिकेशन करचें. तशेंच आमची पंचायत आहा तांकां लेटर करचें की आमची देवस्थानाची जागा सोडून तांकां IIT बद्दल कितें तें करूंक लावचें. आनी आमकां IIT ह्या बद्दल कितें येता, कशें कितें IIT म्हणजे कितें हें कळचे खातीर ग्रामसभा आपोवपाक पंचायतीक लेटर दिवचें म्हणून तेंच्यांनी आमचे मिटिंगेन ट्रस्टाची जी मिटींग आसली देवस्थानची, ते मिटिंगेन ठराव पास जालो. आनी ह्या ठरावाची परत आमी 19 नोव्हेंबर 2019 ह्या दिसा आमी पंचायतीक दिली की आमची देवस्थानची जागा आसा, IIT खंयची जागा घेता कशें घेता आमकां कांय खबर ना. आनी तुमकां ह्या विशयी जर IIT विशीं कितें खबर आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचें. अशें आमी तांकां एका पत्रान हें केलें. दुसऱ्या पत्रान अशें केलें की ह्या बद्दल IIT बद्दल जर तुमकां म्हायती आसा जाल्यार तुमी सांगची. तशेंच वरिश्ठ कोण आहा ते IIT बद्दल लोकांक म्हायती दिवपाक, IIT म्हणजे कितें, IIT कितले जमीन घेतले, कशें कितें करतले ह्या बद्दल म्हायती दिवपाक तुमी ग्रामसभा आपोवची. अशें आमी पंचायतीक लेटर दिलें. म्हणजे 19 नोव्हेंबर 2019 सालान 19 दिसा. पण तेजें आमकां कांयच उत्तर दिवं ना तेंच्यांनी, कोणाकूच कांय सांगलें ना. आमचे प्रतिनिधी आसा म्हणजे ग्रामपंचायतीन आमचे पंच आसा, सरपंच आसा, दुसरे आमचे प्रतिनिधी आमदार आसा म्हणजे आमचो बाबा आसा. तेंच्यांनी कोणीच आमकां IIT बद्दल आजून पर्यंत सुद्दां म्हायती दिल्ली ना. IIT म्हणजे कितें, IIT कशी आसतली, IIT म्हणजे कशें आसता हें लोकांक सुद्दां खबर ना. IIT म्हणजे कितें उच्च शिक्षण काय आनी कितें तो त्या एरिया कितके व्यापतले, कितली एरिया घेतले ही आजून कोणाक खबर ना. कितें फक्त पेपरान आमी IIT अमकी जमीन हें केल्या ती आमी ताब्यान दिल्या हें पेपरान केन्ना आयकता. पण आमकां प्रत्यक्षांत लोकांक कोणाकूच कांयच सांगलेलें ना, कोणाक कांयच म्हायती ना. त्या नंतर जेन्ना पयलीं तेंच्यांनी सांगलें IITक आमी जमीन हें करता म्हणून, तेन्ना 1,000 स्क्वेअर मिटर हें 10 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणून सांगलें. त्यानंतर ते 1974 जो आहा नंबर, सर्वे नंबर 74, ह्या हितूंतले कांय भाग म्हणजे हो भाग तेंच्यांनी घेवचो केलो. तितूर येवन ते सर्वेयर करपाक लागले सर्वे. तेन्ना आमी तांकां विचारलें बा ती तुमी जमीन मापली 67(1), तशी ही तुमी आतां मापता म्हणटकीर हें लोकांचें उत्पन्न आहा तेजें कितें, बाकीचें रान आहा तितूर पक्षी हें तें आहा ते बाजू सोडून, पण लोकांचें उत्पन्नाचें तुमी कितें करतले. काजू जे आसा लोकांचें, शेत आसा, कोणाचें माड आसा, कोणी आंबे पण हें केल्लें आसा, तेजें कितें तुमकां सांगलां काय म्हणून. ते म्हणटा आमकां काय हें करना, हें केल्लें ना कितें. म्हणटकच आमकां ह्यो जमनी ज्यो आसा 74 नंबर जो आसा सर्वे नंबर, तितूर ते कंप्लीट लोकांचे काजू आसा, बाकीचे शेत आसा, हे आसा निरनिळ्या भागान कंप्लीट. आनी 67(1) हितूर बऱ्याच भागान म्हणजे जे गावडे लोक म्हणजे एसटी लोक आहा तेंच्यो जमीन हें आसा, उत्पन्न आसा कितें. आनी बाकीच्या भागान हें खोतींचें आडवण म्हणून पयलीं वळखताले, त्या हितूर उत्पन्न आहा. मावळिंगे म्हणून पयलीं नांवान वळखताले, ते म्हणजे ह्या भागानूच पडटा 67(1) हितूर. त्या हितूरूय लोकांचें काजूचें उत्पन्न आहा. आनी बाकीचें 67(1) रान आसा. पयलीं ते 72-71 पयलीं लोक त्या हितूर सुद्दां रानान कुमेरी म्हणून रोयताले, पण आतां त्या नंतर रोयना. म्हणजे 1972 साला नंतर कोणी त्या हितूर रान आहा तितूर रोवना. पण लोकांनी बाकीच्या भागांत जे आपूण कसयताले
तितून आपूण काजू हें तें लागवड केली. त्या लागवडी बद्दल आमकां आज पर्यंत तुमची ही आमी भितरसून उगयटले, ह्या लोकांचे जमनीचे आहा ते उगयटले काय आनी कितें करतले हें आमकां कोणीच कांय म्हायती दिल्ली ना. म्हणटकच हें IIT म्हणजे कितें हें लोकांक आमच्या जर विचारलें खेड्या बाकीच्यांक, कांय ठरावीक लोकांक सोडलें IIT म्हणजे काय खबरूच ना. म्हाका सुद्दां सांगण्याची गोश्ट म्हणजे IIT म्हणजे कित पर्यंत शिक्षण, खंयचें शिक्षण ही म्हाका सुद्दां खबर ना. कितें म्हणटकच आमचें अशें म्हणणें आहा, आमी आंदोलन केलें कित्याक ह्यो जीं उत्पन्न आहा त्या विशीं आमकां लोकांक कांयच सांगलें ना. तेन्ना आमी हो प्रस्न फुडें व्हरोन हे आमचे जे लोकांचे जे जमनी आसा हे आहा ज्यो कसयल्ल्यो जमनी आहा त्यो लोकांक मेळोन तितक्यो तरी गव्हर्मेंटान दिवच्यो. कितें तसो गांव सुद्दां आमचो जो आसा मेलावली शेळ हो गांव सुद्दां कंप्लीट सरकारीच आसा. पण 21 वर्सां जालीं आमी स्वतंत्र जावन जाल्यार म्हणजे सादारण 60 वर्सां म्हणजे 59 वर्सां जालीं जाल्यार ह्या हितूर आमचे प्रतिनिधी आहा तेणी ही जमीन जी गांव वसल्या दोडो गांव आहा तितूरूय सरकारी जमिनीन वसलेलो आसा, शेळगांव तर कंप्लीट सरकारी जमनीन वसलेलो आसा. कितें पूण ती मेळोन दिवपाचो कोणीच प्रयत्न केलो ना. कोणीच आमकां जरी आमी लोकांनी फुडें आवाज उठयलो जाल्यार त्या बद्दल ताका कांय सांगपूच ना. कितें ते खातीर आमकां कसलीच सवलत मेळना. लोक घरां बांदतलो पंचायतीसून लोन मेळना, बँकेचें लोन मेळना, कसलेंच लोन मेळना. दुसरें काजी लोकांचें आसा कृशी हेच्या मार्फत आतां बरेचशे फॅसिलिटी गव्हर्मेंट जाहीर करता, पण त्यो लोकांक घेवंक मेळना. जी सबसिडी आसा आनी कितें आहा ती घेवंक मेळना. कित्याक जमीनूच नांवार ना जाल्यार उत्पन्न आसा, दिसता उत्पन्न सगळें आसा, पूण ती नांवार करून दिवपाची जावं हें करपाची त्या विशीं कोणूच आमचो प्रतिनिधी खंयचोच कांय उलयना, जावं आमकां आजून पर्यंत लोकांक कांयच सांगलेलें ना. हे खातीर आमी हे तरी आमची पिकां जीं आसा जावं गांव आसा बाकीचें आहा तें आमकां दिवचें, लोकांक मेळचें हे खातीर आमचो प्रयत्न आसा. पण ह्या प्रयत्नाक आमच्या खो घालचे खातीर आमचेर बरोचसो दबाव हाडटा. कितें आतां जें सरकार आसा त्या मार्फत आतां अशें जालें जेन्ना आमी ह्या वर्साभराक चळवळ चालू केली तेन्ना फाटल्या म्हयन्यान 2 म्हयन्या पयलीं आमचे जे लोक आसा बाकीचे सर्वीसेक लोक आसा गव्हर्मेंट हितूर तांकां बरेच कडेन बदल्यो मारले तेंच्यो की ह्या हितूर तुमी चळवळ करूंक दिलीत कशी तांकां म्हणून. कोणाच्यो काणकोण मारल्यो, कोणाच्यो पेडण्या मारल्यो, कोणाच्यो हितूर सांग्यार मारल्यो, अश्यो म्हणजे अर्जंट बदल्यो की आज तांकां ऑर्डर दिली जाल्यार फाल्यां ती कामार रुजू जावंक जाय, नाजाल्यार ताका सस्पेंड म्हणून अश्यो ऑर्डर दिल्यो. कांय जाणांक आमी जे प्रतिनिधी आसा देवळाचे हे जावं बाकीचे लोक आसा ह्या हितूर येताले तांकां फाटल्या म्हयन्यान पुलिशे मार्फत आमकां लेटर धाडून आपोवन येले आनी आमकां सांगलें तुमकां मिटींग हें तें घेवंक मेळचें ना म्हणून. कितें आमी तांकां विचारलें तूं हें लेटर जें आमकां धाडलां बाकीची मिटी आपयल्या हांगा पुलिशेन तें कोणें कितें कंप्लेंट दिल्ली आसा तें आमकां सांगचें म्हणून. जाल्यार ह्या हेचेर इन्स्पेक्टराचें उत्तर ना. तो म्हणटा आपणाक कळ्ळां, आमचे पळय लोक आसता तेंचे मार्फत आपणाक कळयलें आसा ते खातीर तुमकां आपयल्या की मिटींग घेवंक मेळना. 144 कलमां असोच चालू आसा आनी लॉकडावन आसा ते खातीर तुमकां मिटींग घेवंक कसलीच मेळची ना, तुमकां आवाज हें करूंक मेळचें ना म्हणून तेणी सांगलें. म्हणजे तेणी आपले पद्दतीन सांगलें. कितें पण आतां जर काल पळयलें जाल्यार आमचें हांगा सगळें वयरसून दबडपाचेंच हें आहा. आमकांच ह्या विशयाचेर कोण सांगपाकूच तयार ना. IIT म्हणजे कितें, कितली जमीन वयतली, कितली एक्वायरमेंट केलां जमीन सरकारान घेवपाची केल्या, ज्यो काजू आसा जावं बाकीचें पीक आहा तांकां तेंची वेवस्था कितें, तांकां लोकांक जमीन जाय ती मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न जातलो काय कितें हे विशीं कांयच आमकां म्हायती ना. बाबा कडेन कांय लोक गेले ते म्हणटा तुमकां सकल्यांक सर्विशे दितलो आपूण, हें दितलो. ही शाश्वती कित्याक वरसून आनी सर्विशे जे जाणटे आसा हें एक भुरगो कोण शिकलेलो जाल्यार सर्वीस दिवंक शकता मान्य म्हाका. पण जीं जाणटीं आसा तीं काजी आसा तेजे सादारण 2 एकर जावं 2.5 एकरां त्या हेचेर ते वर्सांसून एक 10-20 हजार मेळयता. कितें आनीक ताका आदार कांयच ना जाल्यार ताकाच तेणी कितें करपाचें. तेणी जर काजू केलो जाल्यार ताका आनीक आदारूच ना. अशी परिस्थिती सद्या त्या गांवची जाल्ली आसा. दुसरी गजाल ही जी IITचे आतां तेंच्यांनी सर्वे केल्या ती गांवांक सामकी तेकोनूच आसा. जर ही सर्वे प्रमाण तेंच्यांनी फाल्यां सकाळीं कुंपण घातलें सगळे जागेक जाल्यार गांव जो आमचो आसा ताका खंयच हालचाल करूंक मेळना. शेळगांव जो आहा ताका तर अजिबात हालचाल करूंक मेळना. बाकीचे गांव सुद्दां तीच परिस्थिती. मुरवणे गांव आहा तो तीच परिस्थिती. म्हणजे मुरवणे गांवाचो वयलो वाडो म्हणून आसा ताका तेकोन ही सीमा येता. आनी सबंद जर ताका तें फाल्यां IIT म्हणजे ते भायल्यान कंपाउंड घालतलेच असो आमचो तरी हें. कित्याक भायले जी IIT आमी आयकलां जावं आमी पळयता केन्ना टिवीचेर हेचेर तेचेर तेन्ना
आमकां तेंच्यांनी कंप्लीट कुंपण घातलें दिसता. कांय दरवाजे दवरून लोकांक मागीर भितर सोडपाचें आसता. पण ह्या विशयी आमकां कांयच म्हायती ना. म्हणजे फाल्यां जर ते कुंपण घातलें तर कंप्लीट गांव आमचें जणू कितें आमचो गांव सरकारी, म्हणजे आमी खंय तरी गांवांनी उठोवन पळोवपाचें काय कितें. जेणी पुर्तुगेजान सुद्दां आमकां धांवणलें ना. हे जमनीन रोवपाक दिलें पयलीं पासून, जे पुर्वज आहा तेंच्यांनी आमकां रोवपाक दिलें. म्हणटच आमची ही लोकशाही आसून हें कितें हें हितूर जणू लोकशाही नासलेल्या सारकी ही परिस्थिती सद्या जाल्ली आसा. कितें ह्या हेजेर आमी कितें करता की लोकांचें जें हें आसा तें तरी ह्या हितूर मेळोवन दिवचें. IIT म्हणजे कितें, IIT कितली जागा व्यापतले ही लोकांक म्हायती दिवची. कितें ते खातीर आमी हें केलां की IITच आमकां नाका. ही जर तुमी आमकां कांयच म्हायती दिना हें दिना आमकां IITच नाका. आतां आमचो सगळ्या लोकांचो असो हें आहा एकूट आहा की सगळ्यांचे विचार आहा की IIT म्हणटा ती आमकां नाका हांगासर. कितें अशें हें जाल्लें आसा. ना आमी सद्याचे परिस्थितीन तर आमी दिवपाक येना. ना हय IIT म्हणजे कितें फाल्यां जर गव्हर्मेंटान चिंतलें बाबा हे गोंयकारांक सगळें आपयलें फलांनी बाबा IIT म्हणजे हें म्हण सांगलें जाल्यार तुमी तरी दिवचे ना. म्हणून तुमचो मेन हेतू IIT अपोजीशन. आता अशें जाल्लें आसा की IIT ह्या जाग्यार अनेक झाडां लागलेलीं आसा. कांय न्ही म्हटल्यार लाखभर झाडां आसा आनी लागवड आसा 50,000च्या वयर झाडां. काजूची लागवडची झाडां. सो अशें जाल्लें आसा की तुमकां तो दाखोवपाक सोदताले आमी खरें की जो रिपोर्ट तेंच्यांनी केल्लो आसा IITच्या मार्फतान, तेंचे नोडल ऑफिसर म्हणात किंवा तेंचे ऑफिसर्सान आनी तेंचे स्वताच डिरेक्टर वचून तेंच्यांनी रिपोर्ट केल्लो आसा एलॉंग वीथ सावथ कलेक्टर, नॉट फ्रॉम नॉर्थ, सावथातल्या कलेक्टराक व्हेला हेंच्यांनी, वीच इज एब्सोल्युटली रॉंग. आय थिंक की नॉर्थ आमकां लागता, सावथ लागना. आनी तेंच्यांनी ते रिपोर्टान बरयता, MHRDन रिपोर्ट मागला की एखादें कितें प्रोजेक्ट करता रिपोर्ट दिवचो पडटा. तो टोटली फॉल्स आसा रिपोर्ट. तितून तुमी पळोवंक शकता की हांगा म्हणटा ते पार्टली हिली पार्टली फ्लॅट आनी ताज्या नंतर म्हणटा की जो रिपोर्ट आसा न्ही तो तुमकां टोपो शीट आसता न्ही, टोपो शिटाचेर पळोवपाक मेळटलें. एखादें ही टोपो शीट तुमी पळयली, एक मिनिट, ही टोपो शीट पळयली, दीस इज इंडियन सर्वे आसा न्ही ताजो टोपो शीट हो. जर तितून सरळ बरयलें आसा डेन्स मिक्स्ड जंगल आनी ताजो जो हांगा जो असो हें आसा ताजो थंय कळटा की कशें स्लोपी आहा ती. हें पळयल्यान तें सरळ कळटा की जो रिपोर्ट केला हांच्यांनी हो टोटली मॅन्युप्युलेटेड आसा. आमच्या गांवाक फसोवपाची तयारी केल्ली आसा, दिशाभूल करता आमची. आनी ताज्या नंतर मागीर थंयसर इवन बरयलें आसा की रिपोर्टाचेर तुमकां गजाली सांगता सद्या की अंडरग्रावंड वॉटर अवेलेबल, येस म्हणटा ते, वॉटर क्वॉलिटी गूड. पूण जेन्ना तांकां विचारलें की डेप्थ खबर आसा तांकां खबर ना म्हणटा. हें कशें? आनी ताज्या नंतर ते म्हणटा की रेन वॉटर स्ट्रिम्स नील म्हणटा. एखादें आतां दोंगर आसा, डेन्स जंगल म्हणटा, सगळ्यांक खबर आसा की थंयसर रेन वॉटर ऑब्वियस आसतलें, स्ट्रिम्स आसूंकूच जाय. आनी ती आसाय बीन हें आमकां खात्री आसा आनी आमी हेची स्टडी केल्या. विदावट स्टडी आमी कांयच उलोवपाक सोदनाशिल्ले कित्याक गोवोरमेंटान आमकां एक गजाल सांगूंक ना, आमच्या जे स्थानीक MLA आसा तेणीन आमकां एक गजाल सांगूंक ना. म्हणटकीर आमकां RTI मागच्यो पडल्यो. ताज्या खातीर काही टायम लागलो ड्राफ्ट करून मागपा खातीर आनी ते मागल्या नंतर आमकां हे गजाली कळ्ळ्यो. आनी इवन तांच्यांनी म्हटलं की वॉटर बॉडीज ऑर वॉटर लॉजींग नील म्हणटात. म्हटल्यार हातून येता की जी पेरेनियल सोर्सीस ऑफ वॉटर आसतात न्ही ते नील म्हणटात. बट आमचे कडेन आमी जे आतां आमी स्वता भोंवले त्या रानान जी 13 लाख स्क्वेअर मिटर आसा न्ही, एरिया आसा टोटल एक्चुअली 13,81,225 स्क्वेअर मिटर्स. ही मोस्ट ऑफ दी एरिया आमी भोंवल्ली आसा. 67/1 येता ती. आनी तातून 8 पेरेनियल सोर्सीस ऑफ वॉटर आसा, स्ट्रिम्स आसा आनी बांय आसा. ह्यो सगळ्यो आतां पळयल्यान स्प्रिंग्स आसा आनी बांयो आसा. हाज्या नंतर तुमी DCFाचे आतां तुमकां सांगलें तेंच्यांनी नील म्हटलां म्हणून, फॉरेस्ट नील म्हणटा ते, फॉरेस्ट बीन ना म्हणटा प्रॉपरली. बट मामलेदाराचो जो रिपोर्ट आसा जो 19/08/2019 रिलीज जालो, मामलेदाराचो रिपोर्ट, तितून तेणीन बरयला की ट्री कवर मॅक्झिमम एरिया कवर्ड वीथ फॉरेस्ट ट्रीज हायलायटेड आसा, तुमी पळोवंक शकतले. हांव तुमकां ही कॉपी मागीर दिता. मॅक्झिमम एरिया कवर्ड वीथ फॉरेस्ट ट्रीज म्हणटा. एखादे मामलेदार समज म्हणटा म्हटल्यार तेंच्यांनी स्वता येवन हांगा थंय पळयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिल्लो आसा. आनी इवन चीफ टावन प्लॅनर आसा न्ही
ते म्हणटा की मेजर पोर्शन ऑफ द लँड इज फॉलिंग अंडर ऑर्चर्ड नॅचरल कवर अँड नो डेव्हलपमेंट स्लोप. जेन्ना नो डेव्हलपमेंट स्लोप म्हणटा थंयसर कन्स्ट्रक्शन करपाक एक्चुअली दिनात परमिशन. बट हाका द कॉन्ट्रडिक्टरी टू दिस DCF सेज की नॉट अ नोटिफाईड गव्हर्नमेंट डज नॉट फिगर इन द लिस्ट ऑफ सर्वे. आता हो कितें म्हणटा की हाजो रिकॉर्डा प्रमाणे हाणें स्वता पळयला तितून कितें म्हणटा की ऑफिस रिकॉर्ड इट इज म्हणटा तो ह्या ऑफिसरा बद्दल म्हणटा आनी स्वता पळोवन तेणी कांयच सांगूंक ना. म्हटल्यार DCF सुद्दां आमचो हांगा फॉल्स रिपोर्ट दिता. आनी आतां तुमकां खरेंच सांगपाचें म्हटल्यार आमी कित्याक एक्चुअली नाका म्हणटा की आमच्या गांवाचे सेंटिमेंट्स जाल्लेले आसा. कित्येक वर्सांच जाले आमी थंयसर म्हटल्यार तें रान आमी बाळगिल्या. आमी स्वताच ते आमच्या आजे पणजांनी रान केल्लें आसा. आतां हे आमचे वरिश्ठ लोक आसा हेंच्यांनी पळय केल्लें आसा. तेज्या फुडें आमी करतले आनी आमचे फुडलें जनरेशन करपाक सोदता, रान बाळगोवपाक सोदता. एखादें रान सोडून सगळेच कडेन कॉन्क्रीट जंगल करपाक लागले जाल्यार ह्यो ऑक्सिजन आमकां जो जाय, ह्या जीव जंतूक जे खरें घरदार जाय ते तांकां खंय मेळटले, हो प्रश्न जावन आसा. हो त्यांनी जाहीर केला पळय 27 फेब्रुवारी जाल्यार तेजी परमिशन घेतलं काय कितें तेंच्यांनी? त्या येवजी आमचो स्थानिक MLA आसा तेणीन लेटर केला 28/8/19. लेटरान कितें म्हणटा तो की तुमी फक्त ते 9 लाख कित्याक घेता. हे IIT खातीर तेणी लेटर केला. फक्त 9 लाख स्क्वेअर मिटर कित्याक घेता तुमी? टोटल 13 लाख आसा ते 13 लाखूय घेया म्हणटा. म्हटल्यार ह्यो जो आतां आमचो MLA आसा मिस्टर विश्वजीत राणे म्हणटा तो म्हणटा की आदी तेणीन कितें म्हटलें की 13 लाख घ्या. आनी आतां जेन्ना आमी मातसो कितें आवाज करपाक लागलो सगळ्यात फर्स्ट आमचेर दबाव वाडलो. आमकां तेणी पुलिसाच्यो अशी नोटिसीस काडल्यो. बाकीच्या लोकांक तेंच्यांनी हॅरेसमेंट म्हणून ट्रान्सफरूय केल्यो. काही लोकांक तेंच्यांनी इवन कॉलाचेर आयले हॅरेसमेंट. ताजे नंतर आतां म्हणटा की देवळाचो कितें जागो सोडटा, कितें घरा मातशें सोडटा आनी कितें सोडटा. म्हटल्यार ताका पयलींच्यान खबरूच नाशिल्लें की हो जागो कसो आसा. आतां जेन्ना आमी आवाज करपाक लागल्यार ताका कळपाक लागलें. म्हटल्यार ह्या MLAन आनी ह्या ऑफिसरांनी गांवाचेर जो ग्रावंड स्टडी म्हणटा पळय तो केन्नाच करूंक नाशिल्लो. एक सर्वे मॅप पळयलो हा गव्हर्मेंट लँड लागला घेतलो. तशें आसनात न्ही. गव्हर्मेंट म्हटल्यार कोण? आमीच पब्लीक गव्हर्मेंट आनी पब्लीक इटसेल्फ इज अ मेकिंग गव्हर्मेंट. आणि आम्ही जे पूर्वज आहात त्यांच्यानी ती जमीन राखून दवरलेली आसा न्ही वसाहत करून. कितली लोकसंख्या आसा गांवांत? ओवरऑल आमच्या पंचायतीक 2500 लोक आसा. म्हटल्यार 2500 लोक आसा थंयसर. आनी घरां म्हटल्यार मोर दॅन आतां सद्या रिपोर्टान सांगलां कितें तुमकां रिपोर्टूच सांगता. रिपोर्टा बद्दलूच सांगता. तेंच्या रिपोर्टान सांगता फक्त 70-80 घरां आसा म्हणून. जेन्ना 2500 लोक आसता 70-80 घरांत केन्नाच रावंक शकना. सगळ्यांचो विरोध आसा काय लोक रिलेटेड आसा काय लोक रिलेटेड आसा? सगळ्यांचोच विरोध आसा. सगळे लोक सध्या विरोध करपाक लागल्या की कित्याक हो आमकां प्रोजेक्ट आसा. इनिशियल जेन्ना आमचे पंचायती थ्रू तांकां मागिल्लें की बाबा हें कितें आसा तें कळयात म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी कांयच उल्लेखन करूं ना हाजो. आजून पर्यंत करूंक ना. आनी जेन्ना आतां आमी गांवच्या लोकांनी जेन्ना स्टडी केली हाचेर आनी प्रयत्न केले की एक्झॅक्टली IIT कितें हें जाणा जावन घेवपाचें आनी आमी लोकांक समजुपाक लागले. एक गांवांत गेले, दुसऱ्या गांवांत समजिला, तिसऱ्या गांवांत समजुपाक वयताच आमकां सगळ्यांक तेंच्यांनी प्रिकॉशनरी क्रिमिनल एक्ट म्हणून नोटीस काडल्यो. हे पळयात ह्यो नोटीसी आसा त्यो. अशें करून नोटीसी काडपाक लागले आनी ह्यो रेग्युलर जाल्यो. आनी काल जाल्यार अशें जालें की आतां आमी एक तुमचे सोबत प्रेसाक घेवन एक प्रेस आउट करपाक कॉन्फरन्स आउट करपाक वतले. आमकां उबारून घेवन गेले. कालची खबर ही कालचीच खबर. आमी 3 जाण आशिल्ले. आमकां 3 जाणांक उबारून घेवन गेले. तर ही लोकशाही काय हांगा डिक्टेटरशीप चल्ला? डेमोक्रेसी काय डिक्टेटरशीप हेंच आमकां समजना खरेंच. आमी गांवचे लोक खरेंच म्हटल्यार कितें म्हणून करून रावपाचें? दबावान रावपाचें, भिवून रावपाचें काय म्हणजे डेमोक्रेसी म्हणून सुशेगाद आपूण बऱ्या भशेन उलोवन दिवपाचें? आमचो फंडामेंटल रायट्स म्हणटात आमी तो आमचे कडेन सामको ओडून काडलेलो आसा. ताका खंय तरी चिरडून उडयल्लो आसा. आमकां रायट्स म्हणटा ते मेळत ना आमचे केन्नाच. रायट्साचें जेन्ना उलयता आमचेच MLAन म्हटलां की तेंच्या वडिलांनी म्हणे की तेंच्यांनी हांगा कितें कितें म्हटल्यार कितलीं वर्सां जालीं ते हे आशिल्ले CM आशिल्ले. तांकां सुद्दां तेंच्यांनी सुद्दां तेन्ना लक्ष दिवना की बाबा हे 70चे लोक आसा तांकां तेंचो मान दिवचो. आमच्या 70 लोकांचो डेव्हलपमेंट म्हटल्यार कितें? आमचो जो जागो आसा आमच्या नांवार करून दियात.
डेव्हलपमेंट कित्याक फक्त कॉन्क्रीट जंगल केले म्हणून डेव्हलपमेंट जायना. एग्रीकल्चर इंडस्ट्री म्हणून कितें आसात, आमकां ती करतली जाल्यार आमकां कृशी कार्ड करचें पडटा, एग्रीकल्चरांतल्यान कितें स्किमी घेवच्यो पडटा. आमी इतले पॉश न्हय, आमचें कितें मोकाशें ना आसा तितून आमकां भोगून घेवचें पडटा सगळें. आतां गांवांत पळय कंप्लीट सरकारी आसल्या कारणान आमकां जर पंचायती कडेन लेटर केलें आमकां कितें लोन दिया आनी कितें हें करता तें बँके कडेन, जाल्यार ते म्हणटा तुमी जमनीचें कागदपत्र हाडा घराचें ह्याक जें घर जमनीन तुमच्या नांवार आहा जावं जमीन तुमच्या नांवार आहा म्हणून कागदपत्र घेवन या म्हणून. त्या शिवाय आमी कांय दिना तुमकां. बँको तीच म्हणटा जावं पंचायत सुद्दां कांय गोश्टी तशेंच हें करता. आतां ह्या बद्दल सुद्दां आमी पंचायतीक विचारलें IIT म्हणजे कितें, ते म्हणटा आमकां कांयच खबर ना. हय पंचय आसा पण सगळे कितें सगळे पंच आमच्या सोबत येवपाक लागलेले आसा. हय सद्या येवपाक लागलेले दबाव आसा, आशिल्लो. पयलीं न्हय. जशें तुमकां म्हटलेलें की आमचे गांवच्या लोकांक ट्रान्सफर करपाक लागले, तशें तांकांय कितें दबाव येवपाक लागलेलो. पूण आतां जे आमचे एकवट पळोवन सगळ्यांचो एकवट पळोवन ते आमच्या सोबत रावपाक लागलेले आसा. हय. हय तेन्नासून तुम्ही प्रयत्न कित्याक करूंक ना? न्हू आमी त्या वेळार जो प्रयत्न केलो न्हू जय शशिकलान हें हाडलो होतो. ताईन हाडलेलो आनी तेन्ना उजगांवकार मंत्री आशिल्लो आनी थंय नगरसेवक आसलो जो मामलेदार. आनी त्याच वेळाचेर कितें जालें, जेन्ना ही जमीन तशी जावपाची पण ती जमीन ह्या आतां तेणी म्हटलें की शंभा गांवकर ह्या गांवकर जो आसा तेज्या हाती खाल म्हणजे तेजी हुजूरपासांव आनी तेज्या अंडर आसली, तेजो वर्चस्व हे जमनीचेर आसलो. हांव ल्हानपणा पासून म्हणजे 1968 ह्या सालान थंय काम हें जोत बीत सगळें करून नाशणो पाकड सावो हें पीक काडटालो कुळीद. अशे प्रत्येक मनीस आमच्या गांवांतले जे हे लोक आसा ह्या 5-6 वाड्याचे थंय कितें करताले, कास करताले. कास करून तेजेर जगताले हे लोक. कास म्हणजे तुमकां लक्षांत येलें कास म्हणजे म्हणटा कळटा कांय जमीन अशी हें करप, नांगरप हें करप, लेपेत करप आनी तितूर पाकोड नाशणो कुळीद अशें रोवप, ताका आमी कास म्हणटा. पयलीं कुळीत रोवप, दुसऱ्या वर्सा त्या हेजेर जाग्याचेर नाचणो रोवप, तिसऱ्या वर्सा पाकड रोवप आनी चवथ्या वर्सा सावो रोवप. आनी जर उतार भाग आसा, दोंगर भाग आसा जाल्यार त्या पयलींच्या वर्सा थंय एक चुडयेचे भात आनी दुसरे डोंगरे भाग अशें रोयताले. हांव स्वता रोयलें हां, तें लोकांनीच रोयलां अशें न्हू. तेजें पीक बेगीन मेळटा म्हणजे लोकांक बेगीन चवथीक तेजें पीक मेळटालें म्हणून ते रोयताले. हें पीक चालू आसतना एका जाग्याचेर प्रत्येक मनुश्य प्रत्येक कुटुंबाक कितली 4 वर्सां कसयतालो आनी तेच्या नंतर दुसरो भाग. म्हणजे पयलीं एक हे कुळीत रोयलो काय दुसऱ्या वर्सा दुसरे कडेन कुळीत रोवप अशें सगळीं मळां आसलीं त्या वेळार. त्या वेळार झाडां नासलीं थंय जास्त, किंचीत झाड. म्हाज्या ल्हानपणान म्हणजे सादारण 68-69 पयलीं, तेच्या पयलीं सबंद मळां आसलीं. आनी इतले हें वसयता आसतना लोक जर काजी घातलेल्यो त्या आयज मोठ्यो खूब काजी घातल्यो आसल्यो, व्हडली हें घातलें आसलें, पण थंय काजी घालपाक हक्क तेजो आसलो. आमी प्रत्येक जाण ताका हें दिताले, बाळणी करूंक येतालो तो. पीक जाली काय बाळणी करूंक यो, नाशण्याची बाळणी केली काय ताका जे कितें तेजो चवथो वांटो कितें दिवपाचो तो खंड, ह्या खंड रुपान ताका दिताले आमी. कोणाक विष्णू गांवकार म्हणटा तो ताका दिताले आनी तो व्हरतालो. आनी तेज्या नंतर जर आमी काजी घातली जाल्यार दुसऱ्या वर्सा तो जाळून उडयतालो. अशी परिस्थिती. तेजो एक भाव आसलो, तो जाळून उडयतालो, उजो घालतालो मळाक, कारण तेजोच हक्क न्हू, आमचो थंय हक्क काय नाशिल्लो. म्हणजे तेजो हक्क कसो तो आमी नको, पण तो उजूरपासा म्हणून आपलो हक्क गाजयता म्हणून तेजो हक्क आसलो, त्या हेजेर तो जाळून उडयतालो. म्हणून प्रत्येक जाण कितें करताले, आपणाक हें पीक काडूंक गावल्या बरोबर नाशण्याचें आनी हेजें आनी हें गावल्या बरोबर म्हणून थंय हें लायनासलें. काही वर्सांनी मागीर कितें जालें, थोडी हें येयलें आनी मागीर म्हाका कळोन येयलें की थंय आमची पयलींची पुर्वजांची जागा आसा म्हणून. आनी ते हेका लागून हांवें ते प्रत्यक्ष पळयले आमच्या आनी बंद केले. मागीर केशी जाले तेंच्यो. आनी
केसी जावन फायनल जावन मागीर आतां तेणी सांगल्या ती केस तीच केस ती आमची केल्ली म्हाज्या 1972 त्यो सगल्यो आमचे फावरी जाल्यो. फावरी जाले तेन्ना आमकां उजगांवकारान एक लोक भिवून लागले, लोक भितर advocate सरना. फक्त आमी एक 4-5 लोकांनी ना, केस त्या लडयली. दोगूच जाण आसल्या हांव केस आनी लडोवपाक. तेजो बापूय म्हाका सपोर्ट आसलो. आनी उजगांवकारान तेन्ना आपलो एक गव्हर्मेंट हें दिलो, एडवोकेट दिलो. नाल्यार आमची परिस्थिती नाशिल्ली तेच्या वांगडा हें करपाक. कितें करपाक ते कोर्ट खेळपाचें हें नासलीच त्या वेळार. तेन्ना हो कोर्ट जावन मागीर आमची ही फायनल जाली केस. आनी तेज्या नंतर जेन्ना कशें त्याची जमीन हो एक कायदो काडलो. उजगांवकार बी आसता, ताई आसली त्या वेळार. आनी ह्यो जमनी चडश्यो आमकां केशव वाटा म्हणटा तेणी आनी बांदोडकारान दिल्ल्यो खुद्द. म्हाका सुद्दां दिल्ली ती बांदोडकारान दिल्ली थंय स्वता. म्हणजे उजगांवकार सुद्दां त्या वेळार एक फावट येयल्लो थंय जमनी वाटपाक येवं आनी दी म्हणून. आनी ते नगरसेकार आनी मसूरकार म्हणून तलाठी आसलो, नगरसेकार मामलेदार आसलो, तेणी दिल्ली. आनी कांय वर्सांनी हे पळय अश्यो जमनी आसा त्यो नांवार करपाक जायना जालें. थोड्यांच्यो सर्वे डिपार्टमेंटान मागीर सर्वे जेन्ना 72 आनी 75 ह्या सालान जाली त्या वेळार थोड्यांची नांवां पडलीं एन्क्रोचमेंट म्हणून. पण त्या एन्क्रोचमेंट शब्दाचो अर्थ आमकांच खबर ना. जाल्यार आमच्या बापायन तरी खंय पयलीं आसतलो. कारण तो एन्क्रोचमेंट शब्द हो आमच्या मिनिस्टरांक तरी त्या वेळार आमचो प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसलो मागीर. ताका तरी कळोंक जाय आसलें आमच्या 70च्या लोकां खातीर तेणी तरी धडपड घेवंक. हांव एक दीस असोच गेलो म्हाजी हे जमनीचें प्रकरण घेवन, म्हणजे केस घेतले, हें केलें आनी फायल बी केली आनी नांवार जावची म्हणून. हांवें म्हापसा एपील केलें कलेक्टराक तलाठ्या मार्फत. आनी जेन्ना म्हापसा गेलो तेन्ना हांव चल जाल्यार पळयल्यार थंय एक नार्वेकर म्हणून कलेक्टर आसलो. आनी तो कलेक्टर 70रान थंय सर्वे करपाक येयल्लो. सर्वे डिपार्टमेंटान आसलो आनी तेणी सर्वे केली करतालो तो. हांव तेज्या बरोबर 2 वर्सां काम केल्लें. थंय पळयल्यार हो आसा, वळखलो हांवें ताका आनी तेणी म्हाका वळखलो म्हणून सांगलें. आनी म्हणूंक लागलो मागीर आपूण सगळे आमचे अशें हांगा जशें पळयता तशेंच लोक खूब आसले, प्रत्येकाच्यो केशी आसल्यो. जाल्यार मागीर म्हाका आपोवन व्हेलो तेणी आपल्या हितून आनी विचारलें, सांगलें की ही जर तुमची जमीन तुमच्या नांवार जातली जाल्यार एकूच उपाय म्हणूंक लागलो, प्रताप सिंग राणे तुमच्या शिवामान जर खाशान जर आमच्या सायन मारीत त्या तेन्ना तो मुख्यमंत्री आसलो तेज्या हातीन आसा. तेणी जर केल्यार आमी आज पर्यंत सुखी उरतले आसले, त्रासान उरचे नासले. सुखी उरपाक त्या वेळार जर तेणी ते सायन मारून आमकां जमीन दिल्ली जाल्यार आमी खरेंच तेजेर कितें तरी मोबदलो गावतलो आसलो. पण आज पर्यंत आमकां त्या हेजेर तो तसो गावना. आनी तेज्या उपरांत मागीर कितें जालें, पूण भितर करताले कश्ट म्हणून हें करिना. मागीर सर्वे हें जाल्या नंतर लोकांनी काजीर हें कशेलताची जमीन जाल्या नंतर मागीर काजीर घालपाक सुरवात केली. आनी आज पर्यंत लोक तेजेरूच जगता, काजीचेर त्या. पण त्या काजीचेर जगता जर आयज जर त्या सगळ्याच लोकांच्यो काजी थंय आतां 74, 14 आनी कितें खूब आसा ते एरिया भयंकर. तितकी जर जमीन गेली जाल्यार सगळ्या लोकांच्या पोटार पांय पडलेल्या सारको आसतलो म्हाका दिसता. म्हणून सांग आनी कितें? म्हणून आमी म्हणटा तुमच्या प्रश्नाचं उत्तर सरळ आशिल्लो की आमचे गांवचे लोक आशिल्ले न्ही, दे वर नॉट लायक त्या लेवलचे नाशिल्ले की बाबा वचून झगडपाचे किंवा आमी वचून मागतले आमचो जागो आमच्या नांवार दियात म्हणून. इतलेंच आशिल्लें की आमचे कडेन एकूच हक्क आशिल्लो आमचो की आमचो बाबा CM आसा प्रताप सिंग राणे, सो कॉल्ड आतां जो विश्वजीत राणे आहा आमचो MLA तेंचो बापूय, तेंच्यांनी आमच्या नांवार करून दिवंक जाय आशिल्लें. डेव्हलपमेंट करत जो म्हणटा पळय 70रीन आपण डेव्हलपमेंट करून घेवन येतलो, तो होच डेव्हलपमेंट आशिल्लो आमचो. डेव्हलपमेंट आमच्या 70रीक फक्त आमच्या नांवार करून दिवपाचें आशिल्लें, न्हय की बाबा तूं चल तूं गोरवां पोस, तूं शेत लाय म्हणून उगी रावन रावपाचें थंय. आनी तितून भितर मागीर आमचे गांवचे लोक खरेंच गेल्ले तेंचे कडेन, प्रताप सिंग राणे कडेन गेल्ले, सर आमकां हो जागो आसा आमच्या नांवार करून दिवचो तुमी, कित्याक आमचे कडेन केसी लडपा जावचे ना, आमी गव्हर्मेंट ऑफिसरांक कितें खावोंक शकचे ना किंवा तेंचे कडेन कितें मागूंक शकचे ना, कित्याक आमकां तितलें कळना म्हणून. आमी तितले शिकलेले ना, आमी इलिटरेट आसा. आमचो गांव पयलींच्यान आशिल्लो आनी अजून पर्यंत आसा. काहीच लोक कितें तरी शिकपाक लागले मातशें आतां. पूण आमी हितून म्हणटा की बाबा तुमी ते जागो आसलो तो आमकां दिल्लो जाल्यार आज पर्यंत आमी सुखी उरतले आशिल्ले, आतांय सुखी आसा, फुडें उरतले आशिल्ले.
जो जागो आतां आमी आसा पळय 67/1 आनी 74 आमी गव्हर्मेंटा कडेन आजुनूय मागता की आमच्या नांवार करून दिवचो कांय न्ही जाल्यार कम्युनिटी फॉरेस्ट म्हणून दिवचो आमी राखता हेका जो आसा तो आमी राखता आमकां अशी कोणाचीच गरज ना अजून पर्यंत राखल्यार फुडें राखतले आमी आनी हितून भितर त्यांनी अनेक स्टेटमेंट केल्लो की जॉब ऑपॉर्च्युनिटी करतले म्हणून जे आसा IIT जाल्या नंतर जॉब ऑपॉर्च्युनिटी करतले IIT इज नॉट अ पोर्टल फॉर जॉब ऑपॉर्च्युनिटी इट इज इंस्टिट्यूशन एज्युकेशनल इंस्टिट्यूशन आनी तांच्या भितर तेंच्यांनी सरळ बरयल्लें आसा जे तुमकां हाच्या आदीं म्हटलेलें हांवें की MHRD जे क्वेश्चनर केलो तितून भितर आन्सर दिलो आसा की opportunity for the employment of spouses of faculty near the site. 4 towns Valpai, Ponda, Sakali, Bicholim are adjacent with ample opportunity employment in educational institutions, industrial establishments, etc. मतलब आता आमकां खरें मेळत ना जागे जॉब्स आनी हेज्या फुडें जे आता ते आयल्यान तर IIT आसा तेय जॉब खावन वयतले आनी आता आमकां IITन जॉब म्हणून कितें दितले काय म्हणटा ते जे आसा तेय दिवचे ना फुडें आनी कितें उरलें हे फक्त भायले लॉबी हाडटले आनी आमकां काबार करतले आमच्या हितून कांयच ना की बाबा IIT गोंयांत जावचो पूण न्हय ह्या मेळावली जाग्यार न्हय आमचो स्ट्रॉंगली ओपोज आसा ह्या मेळावली गांवांत IIT जावपाचो कोणी गव्हर्नमेंटाक केन्ना पर्यंत येता टायम दिता केन्ना पर्यंत म्हाका तेजे पर्यंत कितें करता हेज्या आदी आमी मेमोरंडम आमचो दिल्लो आसा सीएमाकच न्हय PMO ऑफिसान पावयलो आसा प्रेसिडेंटाक पावयलो आसा गव्हर्नराक पावयलो आसा अशें करून 11 जाणांक CM MLA स्थानीक MLA DCF आनी सगळे जाणांक जाल्यार आजून पर्यंत आमकां रिप्लाय येवंक ना एखादें कितें रिप्लाय आयलो जाल्यार आमी सांगूंक शकतले की ना आमकां आतां परत आमी सांगता की नाका आमकां आनी आमी तुमकां आतां इतलो टायम दिता नाजाल्यार आमी रस्त्यार येतले आमी उग्र आंदोलन म्हणटा तें करपाक सारकीच आमची तयारी आसा हें आमी सांगपाक रेडी आसा बट तेंच्या वाटेंतल्यानूय कितें तरी येवंक जाय न्ही आमी एक मेमोरंडम दिलो म्हणटकीर तेंच्यांनी कितें तरी आतां वायस वर्सा करूंक जाय तेंच्यांनी कितें सांगूंक जाय न्ही आमकां बाबा तुमचें कितें दिता तेंचें उत्तर आमी हें दिता म्हणून ना एटलिस्ट पळयलें म्हणून तरी सांगात कांय न्ही लेटरा सोबत आमी इमेलूय केल्ली आसा इमेलाकूय अजून रिस्पॉन्ड दिवना की बाबा वी हॅव सीन द इमेल म्हणून तरी घालात न्ही कितें तरी तेंय काय करूंक ना अजून हाज्या फुडें आमी विचार चालूच आसा आमी जी चळवळ आतां सुरू केल्ली आसा ही कशीच बंद जावची ना जेदो म्हणल्यार IIT हांगा बंद करना आमी ओगी रावचे ना आमचें एकूच आसा IIT बंद करा थंयसर कितें मेगा प्रोजेक्ट नाका आमी फक्त आमचें जें शेत कितें आसा शेत एग्रीकल्चर आसा त्या एरियेन आमी जाता तितलें एग्रीकल्चर करून इकॉनॉमी बुस्ट करपाक सोदता GDP खरी इंडियेची एग्रीकल्चराचेर डिपेंडंट आसा आमी म्हणटा तुमी आमकां हितून IIT कितें तें हाडनाका हाडात न्ही कितें एग्रीकल्चर बेस्ड कितें आमकां दियात न्ही आमकां तेको दियात गव्हर्मेंटान आमकां तेको दिया एग्रीकल्चर करपा खातीर कित्याक हे शेतकारांक रडयता ह्या हितून नाजूकशे शेतकार आमी हे आमची जमीन जर आमच्या ताब्यान दिता आमच्या नावार करून दिता जाल्यार आमी कितें करूंक शकतात कितें तरी फायदो आज घेवंक जर शकता ते गव्हर्मेंट जमनीचेर जर कंपाऊंड काडटलो जाल्यार आमकां सबसिडी मेळना कशीच मेळना कारण ती नांवार कोणाक जावची मेळ्ळे जाल्यार एग्रीकल्चरांतल्यान पास ना, जावपाक आनी म्हणल्यार पास जावपाक ताका इतलो टायम लागता म्हणल्यार फुडले ते मनशान विचार करचो पडटा फुडें कितें करता जाल्यार कितें करूं आपूण एक एखादें सोलर फेन्सिंग घातली जाल्यार तेजे बाबा ते सबसिडीचे पयशे आतां मेळटले काय ना म्हाका ड्रीप सिस्टम घातली ते सबसिडीचे पयशे मेळटले काय ना म्हाका हो पयलीं विचार करचो पडटा हांव म्हणटा की हे सगळे सोडात IIT ऑलरेडी 23 आसा जाय जाल्यार हाडा गोंयांत पूण बॅरन लँड सोडात बॅरन लँड आसता न्ही ते सोडात नॉन फर्टायल लँड आसा गोंयांत तीच घेयात तेजेर बांदात काय फरक पडना पूण ह्या हे जे व्हडले जंगल आसा थंयसर समज तुमी तो जंगल कट करून थंयसर कॉन्क्रीट जंगल काडटा ताका अर्थ ना धन्यवाद ओके